ओके. ही पार्टी जी आता नवी रेजिस्टर करूंक मागल्या ती पार्टी सुरू करपाक मिस्टर गोवेया आनी ताची फॅमिलीच आसची. दुसरेय जाण कोण कोण आसतले जे जे दुखवल्यात, फ्रस्ट्रेट जाल्यात, असलो मनीस ह्या जाग्यार गोंयचो गोवा प्रदेश कमिटीचो प्रेसिडेंट कसो हाडला म्हणटच एकल्या कडेन गोवेया म्हूण कडेन ही पार्टी मुखार व्हरूंक जावचें ना. सो ताका जाय तो सपोर्ट आसतलो. पूण हांवूय आयकलां ते प्रमाणे जायते मनशांनी ह्या वडिलां कडेन मागलें की असले मनीस सोबचो ना, लोकांक इलेक्शनाक फेस करूंक जावचें ना, असलें फेस घेवन लोकां मुखार वचूंक जावचें ना. पूण आजून पर्यंत ताच्या वडिलांनी आयकूंक ना. आनी देखून आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन हें फुडें गेलां. तर ब्लेम गुन्यांव व्हडलो गुन्यांव आसा जे मनशांनी असल्या मनशाक जाका बरो रेस्पेक्ट मान म्हणजे लोकां मदें ना तसल्या मनशाक मुखार घातला. फादर आतां फाटीं मिकीनूय एनावन्स केलोलें की आपूण पार्टी फॉर्म करता. मिकी आसतलो तितून कसो दिसता तुका? हांव नकळो कोण आसतले ते कोण हो आसतलो तो म्हाका दिसना. हांव कांय तें कांय नकळो. आनी फादर आतां ही गोवा काँग्रेस पार्टी म्हूण केल्या पूण हिंगा गोंयानूय आमी काँग्रेस पार्टयेक गोवा काँग्रेसूच म्हणटा. कितें हें आसतलें डिफरन्स? दॅट इज इंडियन नॅशनल काँग्रेस. या आनी ही जावन आसा एका इंडियन कांय ना, एका गोवा काँग्रेस अशें जालें न्हू. सो ती ऑल इंडिया काँग्रेस पार्टी आनी ही गोवा काँग्रेस पार्टी. सो दॅट इज बीग डिफरन्स. आनी बी जे पीचो बीन कितें आसतलो ताका म्हणजे दुखोवपाक पार्टी फॉर्म करपाक तांकां? म्हाका कांय दिसना. कित्याक ही मनशां बी जे पी कडेन लाग मारपाची मनशां न्हय. ती टोटली एगेन्स्ट द बी जे पी.